बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे असो. आयज आम्ही स्मरण करता संत मारिया मॅग्दलेन. जरी पाक्कीण असली, जेजू मेळ्ळ्या उपरांत जिवीत बदललें. जेजूचो मुख्य लग्न. आनी आमी हे मिसान वांटो घेतना आमी पातकी, पूण जिवीत बदलना. जिवीत बदल गरज आसा, तशीच आसा. आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. आमी बदलूंक जाय, नवी जावपाक जाय, बरी मनशां जावंक जाय. हें ओळखून दूख धरून देवाच्या बोक्षम्याक उलो मारया. हांव पातकी सर्वपेदार देवा आनी तुमकां भाव भयण म्हजो दुनिया उचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उचारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केलीं. हो म्हजो प्राण, हो म्हजो प्राण, हो म्हजो बडो प्राण. हे बसोन मागेवन सदांच आंतवार बरें सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयण म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वपेदार देव आमची काकूट करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सुम्या काकूट कर. महिमा देवाकूच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या लायला. सर्वपेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिवसता. तुज्या थोर वैभवा पासून आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सुम्या देवा, देवाचे शेळे तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. मिसान आमी मागता जे आमी देसांव घेता. आयज वाडदीस पाळटा मास्टर कैरन कार्दोजो. दुसरें देसांव फादर मोविन घेता. ते जुआना आर्सेनिया ट्रावासो जिका मेल्यार 3 वर्सां करतात. देवा तिका सर्गीचें सूख फावो करून मागता. तशें मागूंक लायला. आयज वाडदीस पाळटा विना फेर्नांडीस. आनी आमकां सगळ्यांक बरी भलायकी मागली. आनी ह्या कोरोना महामारींतली पिडेंतली आमकां वाटावंक आनी हेरूय दुसरे पिडेंतली आमकां वाटावंक मागुया. मोगळ बाबा, आपल्या सिसाक पास्काच्या संतोशाची बरी खबर दिवंक तुज्या एकल्याच पुतान सगळ्या आदी मारिये मॅग्दलेनाक कविसली. जेजू अजून जिवन आसा म्हूण परगटूंक तिचे विणवणेन आमकांय उर्बा दी. तुजे मोहिमेच्या राजाक ताका पळोवंक आमी दादोशी जायशे कर. आमच्या सगळ्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन.
गितांतलें गीत ह्या पुस्तका वेलें वाचप अकल अशें सांगता, म्हज्या काळजाच्या मोग्याक रात्री म्हज्या पलंगार हांवें सोदलो, हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळूंक ना. त्या पासत हांव उठ्ठोलीं आनी शारांतल्यान भोव वेतोलीं, रस्त्यांचेर आनी चौकाचेर म्हज्या काळजाच्या मोग्याक हांव सोदतलीं. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळूंक ना. शाराचे राखणदार शारांत बोवाडे मारतना म्हाका मेळ्ळे. म्हज्या काळजाच्या मोग्याक तुमी पळयला? तांकां सोडून मातशें फुडें वच जाल्यार म्हज्या काळजाचो मोगी म्हाका मेळटलो. देवाचें उतर, देवाच्या उतराक आमचो चलो. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. सुकी भंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो थानेला तुका देवा. म्हजे कूड तुका ओतरेकता पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या. दी म्हाका तुजें दर्शन, काडीच म्हज्या आशेता. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तुजी पदवी आनी महिमा रावता हांव पळोवंक बघूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा. म्हजो ओठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तुक दिनवासता, हात जोडटा तुज्या नांवा. जगा देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. पोटभर जेवलेले परी म्हजो आत्मो दादोश, म्हजे ओठ बुरगडटले, तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार भाजेर तुजो उगडास करीत आसा. सगळी रात म्हजें काडीस तुजेरूच दल्लां दिसता. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आसकारी. तुज्या पाकोड्याचे सावणेक खुशालकायेन मुरगडटा. हो पळय म्हजो आत्मो तुकाच तो चिकटून रावता. उजो हात तुजो उबार, तूच म्हाका दोयेन सांबाळ. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. उद्गार. मारे सांग आमकां खबर वाटेर कितें घडलें. पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो देखलो फोण बगलो पोरजोड.
सर्वेश्वर तुमचे सगळे आसूं. जिवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे सूख पडतो. सातोड्याच्या पयल्या दिसा मागदलाची मारिया भोव सकाळी अजून काडोक आसतना जेजूच्या फोंडाचेर आयली. तिणें समाधी वेली फातर काडलेली देखील. मारिया समाधी लागीं रडत राव. रडटना वडो घालून समाधीन पळय जाल्यार धुवी आंगावळी न्हेसलेले देवदूत तिणें देखले. तुवें जेजूची कूड दवरलेली. तुवें ते बसून आसले एकलो तकले वाटेन दुसरो पांया वाटेन. आनी तिका म्हणें बाय तूं कित्याक रडटाय. तिणें ताका म्हणें कित्याक म्हज्या सोम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तें हांव नकळो. अशें म्हणून तिणें पाट वडल्यान जेजूक खंय आसलो तो देखलो. पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका वळखूंक ना. जेजून तिका म्हळें बाय तूं कित्याक रडटाय. कोणाक सोदताय तूं. तो माली वा गार्डनर म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हळें सायबा तुवें ताका काडून व्हेलें जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग हांव ताका काडून व्हरतलें. जेजून तिका म्हळें मारये. तिणें वडोवन ताका म्हळें राबोरी भुरगे गुरुजी. जेजून तिका म्हळें म्हाका दवरून रावूं नाका. हांव आजून बापा सोडचीन चोडूंक ना. पूण म्हज्या भावाशी वच आनी ताका अशें सांग म्हज्या बापान तुमच्या बापाशी म्हज्या देवान तुमच्या देवाशी हांव चोडूंक वेता. मारिया मागदलेन गेली आनी आपणे सोम्याक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें सिसान पडयलें. जेजू क्रिस्ताचें सूख वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्त. God loves the sinner but hates the sin. देव पातक्याचो मोग करता पूण पातकाचो द्वेष करता. पातकी म्हणून मनशाक देव कंटाळटा. पूण देवाक जाय पातकी मनीस जिवीत सोडून बरो मनीस जावं हें देवाक आवडटा. नसले आमचे जाणा मारी मागदलेन हाका नेगेटीव कॅरेक्टर पोटद्वारी मेळ्ळी. पूण जेन्ना जेजूक ती मेळ्ळी जिवितान ती सोदताली जाता दादल्याशी वेताली. पूण जेजू मेळ्ळो तिका खरो मोगी. अशें पयल्या वाचून गितांतले गीत म्हजे काळजाचो मोगी म्हाका मेळ्ळो. ताची कुशळकाय पूर्ण जाता जेजू देव मेळ्ळो. आनी आपलें वायट जिवीत सोडटा जो वायट रस्तो धरताले सोदताले सोडटा. जेजूक वेगळटा देवाक वेगळटा. आमी संवसारांत जाय तें सोदता. संवसारांत सोदतना पातकान पडटा. देवाक सोदय. देवाक मेळ्ळो. देव तर आमकां मेळ्ळो सगळ्यांक मेळ्ळी कुशळकाय स्वर्गूय मेळ्ळो. संवसारांतूच मेळटा तसो. आनी पळय जेजू जिवन जा ताणें सांगलेलें तिसरे दिसा हांव जिवन जातलो. शिसांक कितलें कळ्ळें ना. म्हाज्या मागदलेनाकूय पयलें कळ्ळें ना. जेन्ना फोंडाची आयली वचून सकाळी उठून पडली फोंडाची काडप आसा. जेजू मेळ्ळो. जेजू वळखूंक ना पळय माली म्हूण सांग. जेन्ना जेजून तिजें नांव घेतलें ताडो आयकलो. मोग्याचो ताडो आयकलो. जेजू पडकलो. आनी जेजू जिवन जाला म्हूण पयलो संदेश दिवपाक वचतली. शिसांक सुद्दां बरी पयली खबर दिवंक ही वचतली देव विचारता. हातून देवूय दाखयता अंतर करिना दादल्या भायर सगळ्यांचो मोग करता. पूण देवाक जाय
मुख्य वस्त मारी मागदानाचे आमी शिकूंक जाय ते म्हळ्यार आमी जिवितांत जायते वायट चुकी करता, पातक करता, जायत्या संवसारांत जोडूंक सोदता आमी, देवाक सोदिना आमी. देवाक सोदचो आसा, आडकुडी आसतल्यो आनी आमी सोदल्यारूच देव आमकां मेळटा. देव दिश्टी पडना, देवाक आमी अनुभवूच ना. तो मालीक कसो दिसतो आनी कोण कसो दिसतो, पूण देवाक आमी ओळखून ताचो ताडो आमी आयकूंक जाय आनी देव आमकां पाठयता. जो अनुभव आमकां मेळ्ळो म्हणटच दुसऱ्यांक आमी क्रिस्तांव म्हणटा, जेजूची पाटलादारां म्हणटा, आमी देवाक जेजूचो मोग करता म्हणटा, पूण हो अनुभव आमकां आसूंक बरो जेजू जिवून जाला आनी आमच्या जिवितांतल्यान दर एका जिवितांतल्यान दर दिसा जेजूक आमी परगटूंक जाय, जावं दादलो जावं बायल. हेच तेणी आमकां ह्या मिसांत जणेकल्याक मागयला. म्हज्या भावा भयणीनो, हे म्हजें तुमचें बलिदान सत्पदवीदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण मागा. आपलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या देखीक पवित्र सभेच्या आदावा सविस्तर मानून. प्रितीच्या बाबा, संत मारी मागदलेनाच्या उगडासाक हो पवित्र योग आमी तुका भेटयता. जेजू तिणें खालतेपणी भेटयली, ती मोगाची सेवा ताका मानली, तशेंच आमचो योग तुका मानव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोम्या आसूं, तुमचे सोबे आसूं. आमची काळज जावपारी आमची सर्वेस्वराक आमी करता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बाबा, सब पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सब कडी आनी सवकाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन पासून फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचें तारण जेजू, मनशेपणाचें जिवीत जेजू, मेल्ल्याचें पुनर्जीवनपण जेजू. ताचे उद्देशीन देव तुका पोरणेपाट करतात आनी तुज्या मुखार सासनाक संतोसतात. ताचे सांगाती आमचे थाडे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उत्सकी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशें कश्ट मरण सोसूंक वयच्यात जेजून उंडो घेतलो. बाबा, तुका दिन पासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांत गेलो आनी म्हळें, वो
तुम्ही समेस घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर करची. तेच करीत जेवण जातूच जेजून दास घेतली. बाबा तुका नव्यान दिवपासना ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस घेयात आनी आपल्या पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सस्नीक खरोराचे रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस मनशां पासत ते वाडोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करा. Bavardaco good por gotoya. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधले आम्हा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बाबा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बाबान सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाड. सर्वेस्परा तुजे चाकणनी जोआना आर्सेनिया ट्रेवासो जैन हिची काकूट कर. 3 वर्सां फाटीं तुवें तिका आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जाता. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यात ते आमचे हेरांय भावा भयणींचे आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्याची काकूट. तांकां तुजे इश्टाकृतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पडझोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आयचो वाडदीस पाळटा आपले भलायके खातीर मागता. हांगा मिसान वांटो घेतलात, घडये युट्यूबार पळयतात. आमची सगळ्यांची दया कर म्हण मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांत जुजे तिच्या पोती सांगाती भाग्यवान दोन करता. सांत जुजे बाजा, सांत मदर तेरेजा, सांत मारिया मागदालेना आनी सोलकडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटली. तांची सांगता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सत बेदार बाबा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. देवाक आमी सोदचो आसा, बेस्तो मेळचो ना. आमी ट्राय एफर्ट करचे आसा. तेन्नाच तो आमकां मेळटलो. आमचो बाप, आमचो देव, आमचो मोगी, आमी ताचो मोग करचो आसा.
जेजून शिकवले मागणे याच बापाक म्हणूया. आमच्या बाबा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वतरायता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजोकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या आमच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळ्यांक एकामेकाक माई मगात शांती दी. शांती पीस पीस. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप पडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप पडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप पडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शोक वेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्त हाडिना पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक वखद भलायकी पिरपणी दी. अस्त देव काळजाचो मोगी गुरुजी भावार्थान ताका सोदूं ताका घेवंक आयल्यात ते सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळ. तुजो करता जेजू, तुजो करता आतां आनी सदांकाळ. तुजी संगी हांव रावतलो जेजू, तुझ्या सांगात जेतलो जेजू. तुजो पाटलो तलो जेजू. हांव फाटीं सरचना तुजी संगी हांव रावतलो जेजू. तुझे संगी हांव जेतलो जेजू. तुजो पाटलो हांव करतलो जेजू. हांव फाटीं सरचना हांव फाटीं सरचना. तुजो तुजो करता जेजू. प्रार्थया.
देवांच्या बाबा तुवें दिल्ल्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां आमच्या सोम्याच्या मोगान पेटय. संत मारिया मागदलेन जेजूच्या मोगान शेवट पर्यंत धीर रावली, तशें आमी मोरो पर्यंत ताका मोगान विस्वासी रावूंक आमकां कृपा दी. तेच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोम्या आसूं. तुमचे सोबे सब पिदांडे बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. उचलयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोल